देवाचे उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां मोगाचो येवकार. आयचे पयले वाचप जाणवायेच्या पुस्तकांतले. समाजांत बरें करतल्यांक वायटोवी मनशां फास मांडटात. तांच्या प्रमाणीक जिविताचे चालीक आळकोळी घालतात आनी तांकां जिवेशी पर्यंत मारूंक फाटीं रावनात म्हूण आयज आमकां हें पुस्तक सांगता. दुसरें वाचप सांत जाकोबाचे चिटीवेले. जंय सर्गीची जाणवाय आसा थंय पवित्र आत्म्याची देणी आसा म्हूण सांत जाकोब आमकां सांगता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां उंच मोळाची शिकवण मेळटा आनी ती म्हळ्यार सेवे चाकरेची. जेजू आपल्या शिसाची आकारणी कोत्ता. तांच्या मनांत कसलोय गैरसमज आसा जाल्यार आतां स्पश्टीकरण करता. सगल्यावन व्हडलो कोण? आयज आमच्याय मदल्या कांय मनशांक संवसारी सोरवंडार जाय. कोश्ट नाका, खुरीस नाका, तर आमकां कसलो सोरवंडार जाय? जबरदस्तेन पदवी चलयता तसलो? वो ल्हानविकायेन दुसऱ्याची सेवा चाकरी करता तसलो? जेजू भाशेन क्रिस्ती मनशाचें वर्तेपण जावन आसा तांचे सेवेचें जिवीत. प्रार्थुया. बापा, व्हड जावंक सोदता ताणें ल्हान जावचो ही तुज्या पुताची शिकवण आमच्या काळजा मनांत रिगोवंक तुजो पवित्र आत्मो आमकां दी. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर खुशाल राव, बरवाशान राव.